नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत आपल्या तेजस्वी आनी अभिनव विज्ञानिकांक लागून अंतराळ तंत्रगिन्यान मळार नवे मापदंड थारायता, जाणे करून फुडल्या आव्हानांक उपाय उपलब्ध जातले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीच्या 118व्या भागांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी देशान हालींच अंतराळ मळार केल्ल्या कामगिरीची तोखणाय केली. देशांतलो पयलो खाजगी उपग्रह पुंज फायरफ्लाय येसस्वीपणान प्रक्षेपण केल्ल्यान बंगळुरूंतल्या अंतराळ स्टार्टअप पिक्सेल कंपनीची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तोखणाय केली. हें येस आत्मनिर्भरतायेचें म्हत्वाचें पावल आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. आधुनीक अंतराळ तंत्रगिन्यानाच्या मळार भारताची मुखेल सुवात दिसून येता आनी अंतराळांतल्या खाजगी मळाची तांक आनी नवकल्पना दाखयता अशें तांणी सांगलें. तशेंच 75व्या प्रजासत्ताक दिसाचे फाटभुंयेर प्रधानमंत्र्यांनी लोकांक आदींच परबीं भेटयल्यात. संविधानाची अंमलबजावणी जावन 75 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ह्या वर्साच्या प्रजासत्ताक दिसाक खाशेलें म्हत्व आसा अशें तांणी सांगलां. बाबासाहेब आंबेडकर, डॉ. राजेंद्र प्रसाद आनी डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांची सयत संविधान सभेच्या सगळ्या वांगड्यांक प्रधानमंत्री मोदी हांणी नमन केलां. ह्या व्हड फुडाऱ्यांच्या विचारांतल्यान देशांतल्या लोकांनी प्रेरणा घेवची अशें तांणी सांगलें. 25 जानेवारी हो राष्ट्रीय मतदार दीस असोय उगडास तांणी प्रेक्षकांक केलो. संविधानांत वेंचणूक आयोगान आनी लोकशायेंत लोकांच्या सहभागाक व्हड म्हत्व दिलां आनी फाटल्या दशकांत देशाची लोकशाय बळिश्ट आनी गिरेस्त जाल्या अशें तांणी सांगलें. वेंचणूक आयोगान तंत्रगिन्यानाचो वापर करून लोकशाय घटमूट केल्या अशें सांगून नागरिकांनी लोकशाय प्रक्रियेचो एक भाग जावचो आनी वेळोवेळ मतदानाचो हक्क वापरून ती घटमूट करची अशें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी केलें. उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजांत चालू आशिल्लो महाकुंभ मेळो हो एकचाराची नदर निर्माण करपी महाकुंभ अशें तांणी सांगलें. अंदूच्या कुंभ मेळ्याक तरणाट्यांनी व्हड प्रमाणांत वांटो घेतिल्ल्याचो उल्लेख करून तांणी समाधान उक्तायलें. डिजिटल माध्यमांतल्यान हो कुंभ मेळो संवसारीक पांवड्यार लोकप्रिय जावपाक लागला आनी दरेका भारतीयाक ताचो अभिमान आसा अशें तांणी सांगलें. कांय दिसां आदीं स्टार्टअप इंडिया येवजणेक 9 वर्सां पुराय जाल्यात असो उगडास प्रधानमंत्र्यांनी करून दिलो. ह्या काळांत देशांत तयार जाल्ले अर्द्या परस चड स्टार्टअप दुसऱ्या आनी तिसऱ्या श्रेणीच्या शारांनी आसात. हाचे वयल्यान आमची स्टार्टअप संस्कृताय फकत व्हडल्या शारांनी मर्यादीत ना हें दिसून येता अशें तांणी म्हळें. नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांचो जल्मदीस 23 जानेवारीक पराक्रम दीस म्हणून मनयतले असोय उगडास प्रधानमंत्र्यांनी प्रेक्षकांक केलो. प्रयागराजांतल्या महाकुंभ मेळ्याच्या वाठारांतल्या सॅक्टर 19त आयज उजो लागलो आनी पयस मेरेन धुंवराचे लोट दिसून येताले. हे घडणुकेंत एकटो जखमी जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या आनी ताका हॉस्पिटलांत धाडला. प्रशासना वतीन मजत आनी बचाव कार्य सुरू आसात. तंबूत रांदतना हो उजो लागलो अशें म्हणटात. म्हायती मेळटाच ताची दखल घेवन आपतकालीन यंत्रणा वेळार थंय पाविल्ल्यान हो उजो नियंत्रणांत हाडपाक मजत जाली. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्जांची छाननी काल जाल्ली. तातूंतले 1040 अर्ज पात्र थारले अशी म्हायती वेंचणूक आयोगान दिल्या. दिल्ली विधानसभेत वट्ट 70 जाग्यां खातीर वट्ट 1521 उमेदवारांनी अर्ज दाखल केल्ले. अर्ज फाटीं घेवपाची मुजत फाल्यां सोंपता. गाझा हांगा इस्रायल आनी पॅलेस्टायन आतंकवादी संघटना हमास हांचे मदीं केल्लो युद्धविराम आयज थळाव्या वेळा प्रमाण सकाळीं 11:15 वरांचेर लागू जालो. युद्धविराम थारायल्ल्या वेळा परस 3 वरांनी उसरांत सुरू जालो. मध्यस्थ कतारान युद्धविराम सुरू जाल्ल्याची खात्री केल्या आनी सुरवातीक 3 परकी नागरिकांची सुटका जाल्या. करारा प्रमाण सोडपाच्या बंदिस्तांची वळेरी आपल्याक मेळ्ळ्या. सुरक्षा अधिकारी ताचो तपशील तपासतात अशें इस्रायलाच्या प्रधानमंत्र्यांनी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टा वरवीं सांगलां. झुजान त्रास जाल्ल्या ह्या वाठारांत उत्सवाचें वातावरण आसा आनी कांय पॅलेस्टायन लोक आपल्या घरा परतुपाक लागल्यात अशें प्रसार माध्यमांतल्यान कळटा. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपतात. आकाशवाणी पणजी खबरां विभागाचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.